लॉरेन्स बारेटो आदेल हे शेताचो आनी सगळ्यांक तुमकां एक खुशालकायेची आनी उर्बे बोरीन आनी जायतीं बेसांवांनी भरलेली हांडी हुर्साची परब तुमकां आवडेता। एवरी इयर वर्सां वर्स आमी 20 तारखेर हांडी हुर्सा परब कोत्ताय, हांडी बांदताय। हांडी बांदप म्हणल्यार आमगे तोड्याचें उदक हाडप आमगे वांयगणाक आनी वांयगणां हें करून आमी दुसरी पिकावड काडपाक आशेन रावताय। अशें करून सगळ्या गांवांनी तोडी आहाय, न्हांनी सगळ्या गोंयांत जाणटेल्यांनी पुर्वजांनी करून दवरलो तोडी आहाय। पूण आतां सस्तेन दुडवां अशें लोप दोन ही तोडी पाड घायलें, जायत तोडी पाड पडलें आनी पाड घातलें ती आमी लोकांनू घातली। हांव मागोता लोकांनी ही तोडी बांदीची सांबाळची, कित्याक गो हे तोड्याचे उदका लागून सगळो बांयचो सगळ्याचो आख्या गांवचो उदकाचो वॉटर टेबल म्हणटाय तेका, वॉटर टेबल मेंटेन जाता। आतां आमगेले आमी मेंटेन कोत्ताय, आमी तोडे बांदताय। हे हुर्साको लोक येता जायतो आंगवण करपाक, आंगवण मागपाक आपल्या पासत जायत भाशेन इंटेन्शनान येता लोक। जावं हुंचो धर्म म्हणना आनी हुंचे रिलीजना म्हणना आनी तो लोक येता मागोता आनी चडशे लोकांक फाव जाता। तो लोक मागीर पोत्तो आपल्यागे कितें एक मोगा बॅट अशी हाडून दिता, थोडे कॅश हाडून दिताय, थोडे जेवण घाताय आनी अशें आमगेलें चलता। आनी हे पयशे येताय ते देखून आमी अशें करून गरजेवंतांक आदार कोत्ताय। कोण दुयेंत आसल्यार तेका आदार कोत्ताय, हूंय इस्कलांक आदार कोत्ताय आनी आमी आदार कोत्ता सणो हुंयचो धर्म जात काय ते आमकां कांय लागना। आमी सगळ्या एकवटान आमगे ही परब चलता। हें ट्रेडिशन आमकां आमगे जाणटेल्यान करून दवरलां, ही परंपरा आमकां जाणटेल्यान करून दवरलां आनी आमगे तोडे ही शेतां मानूस बांद हो सगळो आमगे जाणटेल्यांगे दायज। कित्याक हे जाणटेल्यान करून आमगे हे सगळे कुटुंब आमी पोसले हेजेर। चुट्टां मोडपाची परंपरा, चुट्टी मोडपा म्हणचे लोक इंटेन्शन घेवन येता। आतां कोणू एक इंटेन्शन घेवन येयलो आपल्यागे सिरियसे पासत, तेगे आमी बरोवन घेयनाय, तेगे इंटेन्शनान ते एक चुट्टी होल्ड घाताय, तेगे इंटेन्शनान एक चुट्टी तो मोडटाय। ते चुट्टी एक होल्डाक एक आमचे बाबा एक नोमान मरी आमी तेगे इंटेन्शनान मागताय, म्हणजे हुर्सा वरवीं जेजून तेंगेलें